नमस्कार, हांव शब्द मिडियाक लागून कमलाकर उमरसकर. सद्या हांव सद्या शेळीन आसा. हे फुडें गाडयो येता त्यो कॉन्वेंट हायस्कूल आसा. कॉन्वेंट हायस्कुलाच्या फुडल्यान हांव उबो आसा. आनी हो हांगासर एक रोड गेला भितर आनी हांगासर एक व्हाळ आसा पळय. हय, आनी ह्या व्हाळाक तो साको बांदलेलो आसा. म्हापसा वयता आसतना हो रायट सायडीक आसा. आनी ह्या साकवाच्या भायर 1 फूट भायर हे दुरी गेल्ली आपल्या. आनी हो जो व्हाळ साकवाक व्हाळ आसा हांगासर. आतां त्याच प्रमाणे हे सायडीक पळोवया आमी. मुद्दाम दाखोवचें पडटा हे आमच्या पंचायतीचें जें काम आसा कितलें बरें आसा आनी कशें आसा हें तुमकां आतां कळटलें. आतां हांव उबो रावला ती सायड आसा शिवोले वचपाची. आनी शिवोले वचपाच्या रायट सायडीक जो हांगासर ते सायडीक हो जो साको आसा त्या प्रमाणे हांगासर साकवाची एक भाग आसलेलो. आनी बरेच म्हयने जाले काय वर्सां जालीं खबर ना, हो हांगासरलो भाग तुडून पडला. हो मेन म्हणजे हो एक रस्तो आसा जो थंय कॉन्वेंट हायस्कूल आसा. त्या हायस्कुलान भुरगीं वयतात खूब. आनी पर्यटकांची वाहनां, गांवकारांची वाहनां, अशीं खूब वाहनां ह्या परिसरांतसून ह्या रस्त्यांसून वयतात, ये जा करतात. मेजूंक वयशें जाल्यार मेजूंक शकचे ना. आनी ह्या आतां व्हाळाची परिस्थिती पळय कशी आहा ती. हो जो व्हाळ आसा कळटलें तुमकां. हे पळय तुमकां दाखयता हो व्हाळ हांगासर कंप्लीट तुटलेलो आसा. कांयच ना हेका. आनी ह्या व्हाळाक अशी परिस्थिती जाल्या की झाडां आसात, झुडपां आसात. तो फुडें वयता थंय फार्म असो दिसता. आनी पळया ह्यो जो व्हाळ भाग आसा ह्या साकवाचो कठड्याचो तो हांगासर तुटून पडलेलो आसा पळया कसो. आनी तुमी पळयता आसतले हो व्हाळ आतां कितलो खोल गेला तो हो साको भितर पडोन. काय तो जवळ जवळ 2 मिटर हो भितर पडलेलो आसा. आनी आतां समजा ह्या रस्त्याकसून जीं वाहनां वयतात, ते स्कुटरवाले वयतात, तांकां कितले त्रास जातले. ही पंचायत, सडये पंचायत जावं आनी हे जे आमचे प्रतिनिधी आहा ते कितें पळयता काय हें. आमी तर खूब दीस जाले हांव हे व्हिडियो काडटलो म्हणून आसलोलो, पूण ही पंचायत इनिशिएटीव आयज घेतली, फाल्यां घेतले म्हणून पळयता आमी. हे आमी तर ताका पंचायतीच्या खंयच्याच मेंबराक विचारूंक ना हो तुमी इनिशिएटीव केन्ना घेतले आनी हो साको केन्ना बांदतले तूं. आतां तुमी पळयात ही वाहनां येता. हे रोड तर एकदम नॅरो आसा आनी हो साको येती वयती वाहनां चुकोन अपघात जालो आनी वाहन भितर गेलें. आयज पासून गेला तर खबर ना, कांय तरी बारीक अपघात झाले आसतले, जायनासतना रावचे ना. ते पळय
हे फुडल्यान जे एक घर आसा भितर बांदकाम चालू आसा त्या बांदकामाचो दरवाजोय बी त्या सायडीक आसा. ह्या बांदकामांक कोणाचो त्रास जावचो न्हू म्हणून लोकांक हांगासर कितें तरी आसा म्हूण कळचें म्हणून त्या मेन गेटीक पड्डो लायिल्लो प्लास्टीक लायिल्लें आसा पूण तें दाखोवन दिता की हांगासर आपलो वचपाची वाट आसा म्हणून. आनी हो जो साको आसा तेका पंचायतीन आजून कांयच केल्लें ना. ही पंचायत कोणाची? पंचायत जनतेक लागून काम करता काय लोकांक मारपाक उठला असो प्रश्न आसा. प्रत्येक वेळार अशें म्हणटात ते वयता आसतना येता आसतना तुमी त्या वाटेनसून वयतात तो व्हिडियो काडून घाला मरे लोकांक दाखया कितें घडलां तें अशें कोण कोण सांगीत आसतात. पण हें काम आयज करीशें दिल्लें कित्याक हो जो व्हाळ आसा तो पळय कितलो कसो आहा तो. एखादो सायकलकार स्कूटरकार गाडयेकार ह्या व्हाळांत पडलो ब्रेक निकाबी जावन स्लीप जावन तें रातचें वयता आसतना येता वयता नजर चुकोवन हेका जबाबदार कोण असो प्रश्न निर्माण जाल्लो आहा. पळया खूब धोकादायक आसा हें. सरकार म्हणटा सरकार बरें काम करता अशें सगळेच आमदार मंत्री सांगतात पूण हे लोकांच्यो ज्यो गरजेचीं कामां आसा लोकांक जे त्रासदायक ठरतात भंय निर्माण जाला तें काम कोण करपाक तयार ना. आमचे आमदार आसात शिवोलचे दिसाक एक इनॉग्रेशन करतात आनी इनॉग्रेशन करता म्हयन्याक 28-30 फोटो आपल्या विकास कामाचे घालतात. पूण हे विकास कामांक काम कोण पळयता हेचेर नदर कोण दितलो मोठो प्रश्न आसा. हें ह्या स्थानीक पंचायतीन सरपंचान जावं आनी कोणी ह्या आमदाराच्या नदरेक हाडून दिवं ना काय PWD डिपार्टमेंटीच्या कानार घालूंक ना ही गजाल. हे इतके ते कित्याक लागून उरलेले आसा हेजो जबाब कोण दितलो. पंचायत म्हणटा बरें काम करता आमदार सांगता पंचायत बरें काम करता आपले कार्यकर्ते बरें काम करतात पंच सदस्य बरें काम करतात. मागीर हें काम अशें कित्याक उरलां लोकांच्या हिताक लागून कोण काम करतलो हें उत्तर लोकांक दिवचें. आनी हांव मागणी करता हो साको बेगीनच्या बेगीन दुरुस्त करून दिवचो. ह्या रस्त्याची जर फुडें वयता आसतना दशा पळयली जायत जाल्यार सायडीक कळटलें तुमकां हो दुरीक जो आसा थंयच्यान पळया कशे खड्डे पडलेले आसात. येता आसतना वयता आसतना ह्या खड्ड्यांसून लोकांक येवचें पडटा. आपली वाहनां खड्ड्यान घालून वयचें पडटा. जवळ जवळ 1 फुटाचो सुद्दां खड्डो पडलेलो आसा. इतको खोल खड्डो पडलेलो आसा ह्या रस्त्यार. मागीर वयता आसतना मागीर हांव परत आनी तुमकां दाखयता. शब्द मिडियाक लागून कमलाकर उमरतकर जाता तितलो बेगीन दुसरो व्हिडियो येवच्या पयलीं हे हांगासरलें काम ह्या सरपंचान हातीन घेवचें आनी जनतेचें काम करचें. मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे हो इस्कॉलाक वचपाचो मार्ग. ल्हान भुरगीं 2-3 वर्सांची भुरगीं अप्पर केजीक लोवर केजीक ह्या रस्त्यांसून वयतात. मोठी वयतात ती वेगळी गजाल. काही लोक आपल्या भुरग्यांक घेवन स्कुटरीन चल्ले तेन्ना असोच कितें वायट अपघात जालो वायट कितें घडलें हेका जबाबदार कोण आसतलो हेचें उत्तर प्रत्येकान दिवचें पडटलें संबंधितान दिवचें पडटलें. धन्यवाद.
अरे सायकल कशी चलता रस्त्यार? बरी चलता काय? खूप दिसांनी हय मरे कसा? गुड गुड